चंदन बाब, आयज आमी पळयता की सांग्या भितर एक प्रायमरी हेल्थ सेंटराचें आयज नव्यान उक्तावण जाल्लें आसा आनी तुमी ह्या मतदारसंघाचे एक नागरीक जाल्ले कारणान कशें पळयता तुमी आनी ह्या लोकांक कितें सांगपाक सोदता? खरें म्हळ्यार ही गरज हेजी खूब पयलीं हेजी गरज आसली. आयज सांग्यार जर एक सादो जोर सुद्दां येयलो जाल्यार सांग्यारसान रोखडेंच मडगांव धाडटाले. आयज जर सांग्यार जर हॉस्पिटल पळयलें, जे आमदार सुभाष फळदेसाय तशेंच हेल्थ मिनिस्टर तशेंच मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हेणें आमचे खातीर खरेंच एक बरी परवणी दिल्ली आसा. कारण आयज सादारण आज जे भाशणान तेणें सांगलें पळय न्हू, त्या प्रमाणे जर पळयत तर आयज डायलिसीस करपाक खूब जाणांक किडनीचो प्रॉब्लम आसा. डायलिसीस करपाक मडगांव आनी खंय वयचें पडटालें. तांकां जर साळगिरचो किंवा वेल्लेचो नेत्रावळीचो जर लोक आसत जाल्यार ताका एक दीस पेड्ड्यार करचो पडटालो, ताका येवपाक विकळ जातालें. अशा वेळार हांगा सांग्यार अशा हितून खेड्यांक हे डायलिसीस सिस्टम केली आनी लोकांक तेजो खूब लाभ मेळ्ळो. दुसरी गोश्ट आयज म्हणल्यार की ट्रोमा, आयज जर एक्सिडेंट जर जायत जाल्यार सुद्दां हांगा सादारण तात्पुरतो जो ट्रिटमेंट आसा तो हांगाच जातलो. ना जाल्यार नेत्रावळी जर एक्सिडेंट जालो जाल्यार हांगाच्यान आमकां मडगांव पावचें पडटालें आनी तेजे म्हणल्यार पेशंटाक कितें जावपाक शक्यता आसली. हें आमकां सरकारान जें केलां तें खरेंच लोकां खातीर बरी गोश्ट आसा. दुसरी गोश्ट ब्लड टेस्ट आसतलें आनी कितें सगळें जो सिस्टम सांगला, एक्सरे आसतलें, हें हांगा कांयच चलनासलें. आयज सगळें जें हॉस्पिटल आसा बऱ्या पैकी म्हणल्यार कशें जें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा ते बेजीचें हॉस्पिटल केलां. पूण म्हागे एकच विनंती आसा की जर हॉस्पिटल जर बरें चलतलें, सगळे तरेचे डॉक्टर हांगा आसपाक जाय. मेन म्हळ्यार गायनोलॉजिस्ट आसपाक जाय, मागीर फिजिशियन आसपाक जाय, ऑर्थोपेडीक आसपाक जाय. ह्यो सगळे सिस्टम जर आसत जाल्यार हॉस्पिटल बरें चललें जाल्यार लोक येतले. उदाहरण एक सांगता तुमकां, हांगा सगळ्याक भरपूर हॉटेल आसतलीं, सावड्डे हॉटेल आसा, पूण अण्णा म्हणून एक थंय शेल्डे आहा भितर, तितून भितर थंय वचोंक बशी सुद्दां ना. अशे वेळार तेगे थंय सगळे तरेचें नुस्तें मेळटा, इसवण मेळटा, ताल्ले मेळटा, बांगडे मेळटा, सुंगटां मेळटा, सगळे तरेचें मटण मेळटा, चिकन मेळटा, सगळें मेळटा. म्हणल्यार लोक स्पेशली खंयच्यानय पयसल्यान थंय वयता. कित्याक लागून सगळे तरेचे एटम थंय मेळटा. तेच पद्दतीन हॉस्पिटलां सुद्दां सगळे तरेचे जर डॉक्टर जर आसत जाल्यार सगळे लोक खंयच्यानय सायडीच्यान लोक सगळे सांग्यार येतले. आयज कितें जाल्लें, सांग्यार म्हणल्यार कांय ट्रिटमेंट मेळत ना. हे खातीर लोक मेळट थंय वयताले आनी सांग्यार हॉस्पिटलां अशें म्हणटाले की कोणूच लोक येना. पूण ज्यो फेसिलिटी जर मेळत जाल्यार 100% लोक येतले. आनी हांव सरकाराचें खरेंच अभिनंदन करता. माननीय मंत्री सुभाष फळदेसाय, आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे तशेंच मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हेजें हांव अभिनंदन करता. आमचे खातीर